बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक वोट तुमचे स्वामी आसूं. भाव भयणीनो, देव आपली वेंग सगल्यांक उक्ती दवरता. सगल्यांचेर तो आपलो कृपा घसघशांनी वांटूंक आवडटा. पूण ही देव कृपा घेवंक आमी प्रवृत्ती आसूप खूब गरजेचें. जिविताचें आंगोस्त नितळ दवरप म्हत्वाचें. तर उक्त्या आयदना भाशेन आमी आमचें जिवीत करूंक आनी देव शिक्षणे उद्देशी आमी आमकांच कृपेच्या नितळ आंगोस्त्रांनी नेटोवंक प्रयत्न करूंक फावो. हे आमचे प्रयत्न सुफल कोर म्हूण ह्या मिसा बलिदानांक देवाचो आदार मागतना फ्रांसीस ह्या आमच्या भावा पासत आमी मागुया. ताणें ह्या ताच्या संवसारी पयना वेल्यार देवा जाय आसलेले जिवीत जिवून सारले. फाटले कांय दीस जायती कोश्ट ताका भोगचे पडले. तरूय ताणें देवाचेर पातयेवन आपले कोश्टांक फुडो केलो खरें. पूण साबार पावटी मनशाचे असोक्ताये उद्देशी तो आपले जिवितान आंगोस्त नितळ सांबाळूंक चुकला जायत. देवान हे ताचेर असोक्तायेचेर न्हय बगर ताच्या जिविताचेर आपली काकलुजीची नदर घालूंक आनी ताका लग्नाच्या जेवणांत वांटो फावो करूंक आनी ताच्या दुखेस्त गरब्यांक देवान आपलो सांगात फावो करूंक खतखत्यान ह्या मिसान ताचे पासत मागुया. फ्रांसीस आमच्या बाबा खातीर आमी मागूंक आयल्या. सोगलींची राज ताका मागूंक आयल्या. ताचे पत्नी बेर्नादेत आनी धुवे मेलिसा हांचे खातीर मागूंक आयल्या. हे मागणे आमी बापाक उबारया आनी आमचे मागणेन मानून घेवंक आमी जायते फावटी चुकल्या. बरें जिवीत जिवंक चुकल्या. बरी क्रिस्तांव कशी जिवंक चुकल्या. बक्षणे मागया. हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाफा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. हे पासून बागेन चलून सांगपार म्हणरीक सगल्या देदकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाफा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुळात म्हूण प्रार्थना मागता.
सोर पदवीदार देव आमची काकलूट करूं आमची पातकां बोगसूं आमकां सासऱ्यांच्या जिविताक पावूं. प्रथयम बोकोन वेळे बापा सदां दया करूंक आनी बोगसणे दिवंक तुजोच खेरीत गूण म्हूण आमी सोत मानता. तुवें फ्रांसीस आमच्या बाबाक ह्या संवसारांतलो आपूण व्हेलो. तुजेर बाबाड तांणी बोरमोसो धरून तो जियेलो तर सासणाचें सूख भोगूंक तुज्या गोपांत ताका घे म्हूण खालतीपणी आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी ग्रासभर चलयता सासणाच्या सासणाक. जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. प्रमाणीक मनशे ओतमे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिश्याच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेली ते एक नोश्ट दिसले. तांचें मरण तांचो सोत्यानास म्हूण ही पिशी समजली. पूण ती आपली शांत आसात. मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमूर जिविताच्या बोरवाशान बोल्ल्यान तांची काळजां. थोडेच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण तांकां कळून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचें अर्पण कशी तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळीच पोरजोलीत जातली. उशेलांतल्या किटा पोरी ती धांवतली. ती राष्ट्राची नीत करतली आनी पोरजाचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पोर सासणाक ताचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतात ती हे सोत समजवतली. ताका विस्वाशी ती ताचे सवे मोगान जियेतली कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकलूत मेळटल्यो. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सगळीं म्हणया, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पर कोणवालो आनी माये मोगाचो ताचो राग सोटकोन पेटोना. ताचे कालीज काकलुतीचो थेवो. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो खास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाचो फावो ते फारीकपण मागिना. जबाब. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोणवालेन वागयता तसोच सर्वेस्पोर आपली भोगती करतल्यांची दोयाक दवरता. आमकां कित्याची रोचल्यांत
ते तो बेस बोर जाना आमी फकत धूल माती म्हूण ताका उगडास आसा जबाब बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा मनशाचे दीस तोंडा सारके शेतांतल्या फुलां वरी फुलता वारें आयले आनी तो बाबडो उबून गेलो जंय आसलो थंय आनीक दिश्टी पडना जबाब बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा पूण आपली भोक्ती करतल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग तोखता सासणाक तावन सासणाक आनी ताचो करार सांबाळटल्या थंय आनी ताच्यो आज्ञा उगडासान पाळटल्या थंय ताची दोया मोया पिनकेचेर पिनकेत जबाब बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा सगळीं उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लोकांची उरपांच्यो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो थंय तो बसलो आनी ताचे सीस ताचे सरशी आयले तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो खुशी मनान गरीब ती सुभागी सर्गींचे राज तांचे शांत ती सुभागी प्रितूम तांचे दायज रुदन करतात ती सुभागी देव तांकां बुजोवन दितलो प्रामाणीकपणा खातीर भूक येतात आनी थान येतात ती सुभागी देव तांकां दारशी करतलो दयाळ ती सुभागी देव तांची दया करतलो काळजान नितळ ती सुभागी तीन देवाक पळयतली संस्कार करतात ती सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रामाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी सर्गींचे राज तांचे म्हजे खातीर तुमकां अपमान दित तुमकां दुमाळो दितीत सगळ्या जिन्साचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी संतोश भरीत जात स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान संसार बदलला आनी आमी मनशाय बदलल्यात आनी मनशाय इतली बदलल्यात की मनीस सजमता की आपूण ह्याच संवसारांत रावंक येयला आयज मनीस इतलो गुलाम जाला त्या मनशा लागीं आयज जिवंक जायना इतलो मनशाक आयज सांकळेनी बांदलेलो हा तो मनीस कितें खुशालकाय आनी आपूण हांगा कित्याक केला तो मनीस विसरला सगळें बदललां आयज आवय बापूय आनी भुरगीं पळयशात भुरगीं आपल्या आवय बापायक मान रेस्पेद दिनात आवय बापूय भुरग्यांक भियेतात भुरगीं जीव दितलीत म्हणून पुलिशेन वतली म्हणून कांयच एक सांगिनात
वाडलेली चेडे चेडवां आयज लिव इन रिलेशनशीप अशीं जियेतात सोजमून कांय ना सगळ्यांक जियेतात तशी कांय ना सगळें जिवीत बदलना मनीस सोजमतात की चोरूंक येता फोटोवंक येता नागोवंक येता की आमी मत मारतात तेन्ना आयज आमची कुट्टाळी मत मारतात बाय इलेक्शन आहा ZP पयशे घेवन मत मारतल्यात कांय जायना म्हणून मनीस आयज अशें चिंतता मनीस चिंतता की आमी जाता तशें आमकां जाय तशें जियेल्यात आनीक आमकां कांय जावपाचें ना अशें मनीस चिंतता मनीस चिंतता की जितले पयशे आपण करता त्या मनशा लागीं आपल्याक पावर चड आहा आयज मनीस सुखीपणाय दाखयता आयज मनीस व्हडपणान भरला आनीक कोणाकूच आयकना देवाक सुद्दां आयकना देवाची भिरांत सुद्दां ना आनी ह्या जिवितांत मनीस आयज संवसारी जियेता सोजमून की आमी कितें कोत्ता संवसारान कितें चलता तें सगळें सारकें म्हूण कांयच सारकें ना कांयच सारकें ना संवसार बदलूं पूण थोड्यो वस्तू आहात केन्नाच बदलनात देव केन्नाच बदलना देव सुपूर्ण नो चेंज इन गॉड पवित्र पुस्तक म्हणटा योत्ता लेगून तें बदलना आनी कितें बदलना देवाचें पवित्र पुस्तक बदलना हें देवाचें उतर द वर्ड ऑफ गॉड केन्नाच बदलना एक अक्षर लेगून बदलपाचें ना संवसार सोंपो पर्यंत पवित्र पुस्तकाचेर हा तें तशेंच जातलें कांय बदलपाचें ना पवित्र पुस्तक बदलना खरें म्हळ्यार ह्या पवित्र पुस्तकाचेर आमी कशें जिवंक जाय आनी कशें ह्या संवसारांत आमी वागोवंक जाय आनी स्वर्ग कसो जडूंक जाय सगळें ह्या पवित्र पुस्तकाचेर दिल्लें आहा पूण आमी तें वाचिना आमच्या घरांनी धूल भरलेलो आहा आनी जितलें आमी वाचिना तितलें आमी संवसारी जाता आमी नको आमी खंयच्यान आयल्या आनी आमी नकळो आमी खंय वेता देवाचें उतर द वर्ड ऑफ गॉड नेवर चेंजीस आनी कितें बदलना मॉरल लॉज एथिकल लॉज बदलना देवाचे मांदमेंट बदलनात मोइसेसाक वयतान दिले फातरांचेर बरोवन देवान दिले फोडभार करूं नये चोरूं नये किर्म करूं नये एकल्याच देवाक तुवें नमस्कार करचो दुसरे बायलेची ओ घोवाची आशा धरूं नये दुसऱ्याची वस्तू दुसऱ्याची ग्रेसकाय तुवें तुजे कोडी करूं नये दुसऱ्याची भाटां बेसां तुवें चोरूं नये हे 10 मांदमेंट केन्नाच बदलचे नात कितेंय बदलूं पूण हें बदलचें ना तुज्या आवयक आनी बापायक मान दी जिवेशी मारूं नाका हे आमकां 10 मांदमेंट दिल्यात केन्नाच बदलना आनी कितें बदलना काय द वे टू सल्वेशन सोडपणीची वाट केन्नाच बदलना तशीच आहा संवसार बदलत कितेंय बदलत पूण हें बदलपाचें ना द वे टू सल्वेशन जेजू म्हणटा आमकां पवित्र जिवांचें शुभ वर्तमान गावता जो कोण जेजूक आपल्या जिविताचो धनी म्हणटा तोंडान ताका परगट करता आपल्या जिवितान जिवीत बदलता आनी जेजू आपलो सोरभंडार म्हूण सगळे माजार परगट करता ताचें तारण जाता द वे टू सल्वेशन ही सदवणीची वाट केन्नाच बदलचें ना तूं तर बरें जिवीत जिवंक ना तुवें तर मांदमेंट पाळूंक ना तूं केन्नाच स्वर्ग राज्यांत पावचो ना हें केन्नाच बदलना स्वर्ग आनी इफेल
केन्नाच बदलना. बाबा भणीनो, कोण आमकां शिकयतलो? केन्ना तरी मनशां बदलतलीं, केन्ना तरी मनशां देवाची लागीं येतलीं. एकदम कठीण. आनी आयज जेन्ना फ्रांसीस आमचो भाव 2 दीस फाटीं भायर पडलो आनी आयज आमी ताची इंतेराक आयल्या, मोगान बावट्टान ताका आमी मातयेक लावंक आयल्या. ही निमाणी रीत तो हांगा ना. मातयेचें ते मातयेक वेता. मनशा तूं उगडास दवर, तूं धूल आनी माती. एक दीस तुजी धूल आनी माती जातली एक कुडीची. पूण जीव वयर देवान रचलेलो जीव जट्टेक वेता. तो हांगा ना. आनी मनीस मरता तेन्ना आमकां ही जाणवाय देव दिता की आमी ह्या संवसारांत कित्याक आयल्या. वॉट इज द मिनींग एंड पर्पज ऑफ लायफ? आमच्या जिविताचो अर्थ आनी शेवट कितें? दर एक मरण आमकां सांगता. पवित्र पुस्तक वाचतात ते आमी आयकनात. आमी इतली नवरे करतात की आमी जण एकलो आयकनात. पूण शेवटाक मरण आमकां सांगता आमी जिविताक कित्याक देवान रचल्यात. आमच्या जिविताचो शेवट कितें आमकां जण एकल्याक सांगता. आनी त्याच खातीर जो कोण जेजू आपलो सोडवंडार म्हूण मानून घेता, त्या प्रमाणे तो जियेता. जेजूक आपल्या वंटांनी परगट करता आनी आपलें जिवीत भगीतपणी जियेता. सरळ स्वर्गीच्या राज्यान पावता अशें आमकां जेजू सांगता. आनी त्याच खातीर शुभ वर्तमान तुमी आयकलां. जेजू म्हणटा, खुशी मनान गरीब ती सुवागी. ओ ग्रेस्कायचो पोटलो, दुडमाचो पोटलो घेवन तुमी बेचनात. शिमेतोर लेगून हाडल्यार तिका भायर दवरूंक पडटलो. जावचें ना. शांत ती सुभागी. झगडी करून फायदो ना. झगडी करून स्वर्गाच्यान पावचे नात. आनी तुमी स्वर्गार जेजूक म्हणल्यार, सायबा सायबा आमकां दार उगड. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां वखदचोच ना. रुदन करतात ती सुभागी. देव तांकां बुजोवन दितलो. प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी. ताका देव दादोशी करतलो. प्रमाणीकपण, सादें जिवीत, सत्यवन जिवीत, ती मनशां दादोशी. आनी जे आमच्या गोंयांत आतां चलता ती केन्ना दादोशी नात. तांकां तुमच्यांनी पळोवंक येता. ती डेस्पेरेट. तांचे सगळे संस्कार ना. पूण जी कोण स्वता नितीन जेतात ती खरेंच दादोशी. ह्या जिवितांत दादोशी. दादोशी म्हणजे फुलफिलमेंट. आमकां आदी गोंयकारांक दादोशी म्हणटल्यात. आमकां सुसेगाद म्हणटात. म्हणजे आमी दादोशी मनशां. जे कितें आमचे लागीं बारीक कितें आहा ते आयचो दीस जिवन खावन पिवन बरें जिवीत दिवन फाल्यांचो दीस देवाचो दादोशी. आयज दादोशी ना गोंयकार. आयज धांवतात आमी. धांवतात धांवतात धांवतात. खंय धांवतात ती कोण नकळो. धांवतात. कोणें सांगलें हिंगा अशें आहा. धांवतात पिशी कशीं धांवतात. आनी खंयच दादोशी नात. काळजान नितळ ती सुभागी. दोयाळ ती सुभागी. देव तांची दया करतलो. जेजू आमकां इतलें सांगता कित्याक आयज आमी दोयाळ न्हय. आमकां कोणाक पावपाक आदर दिवंक आयज जायना. आमी आपापलोच पळयता. पूण दोयाळ ती सुभागी. देव तांची मेल्ले उपरांत दया करतलो. तांची पातकां बक्षितलो आनी म्हणटलो, यो चल तूं दोयाळ जाल्लो ह्या संवसारांत. हांवूय तुजे सोबीन दोयाळ जाता. यो यो. काळजान नितळ ती सुभागी. सोबो मानमेंत हा. मौनान काळजान निर्मळपण सांबाळचें.
म्हणजे पोटद्वार करचो न्ही काळजान मनान सुद्दां निर्मळ नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली. सवस काय करतात ती सुभागी आयज सगळी झूज पेटोवंक सोदतात. जोण एकलो झूज घालूंक सोदतात. युक्रेन आनी रशियाक पेट्टा ते कांयच न्हय, पूण दिसाच्या दिसाक वर्सांची वर्सां शेजारी शेजारी सोयरी सोयरी घोर भिवन झूज आनी इतले पेटून लेगून कोण बोन करपाचो ना. आमकां धादूच खंय भोगता. जेजू आमकां सांगता सवस काय करतात ती सुभागी. जिरू स्वर्ग राज्यान पावपाचें ना. कोणाचें स्वर्गीचें राज जेजून आमकां खेरीत भाग्यान दिल्यान. प्रामाणीकपणा खातीर धुमाळ सोंसतात ती सुभागी स्वर्गीचें राज तांचें. हो शेदमा मेल्ल्याक न्हय, ताच्यान कांय करूंक जायना. आतां ताका करूंक जाय तो तेंप आहलो. हो तुमकां सगल्यांक आनी म्हाका. हें आयकून तरी तुमी जिवीत बदलतल्यात काय म्हणून, बरी क्रिस्तांव जातल्यात काय म्हणून, बरी मनशां जातल्यात काय म्हणून तुमी फ्रांसिसाच्या इंतेराक आयल्यात की आमकांय एक दीस अशें जातलें. जाते शिमितोरेन बरयल्लें आहा, आयज म्हाका फाल्यां तुका. सगळें सोडून वचोंक पडटलें. मोर असोर राव नाकात. जेजू म्हणटा आयज वेळ, फाल्यां तुमचो न्हय, फाल्यां दुनयांचो. जेजून त्या पिशाक सांगलें, आरे पिशा हें जोडलां तें कोणाक? आयज म्हाका तुजो आत्मो जाय. बाबा भणीनो, आमकां असलें देणें मागुया. स्वर्गीचें राज आमी जोडूंक वावर करूंक, आमी संवसाराची ग्रेस्काय एकठांय करूंक आमी हारपीत जाता, जिवीत झरोयता. पूण संवसाराची पूण स्वर्गीची ग्रेस्काय, आमच्या आत्म्याची ग्रेस्काय एकठांय करूंक कोण वावरना. कोण एकलो दिसाक तेर्स लेगून करिना, आयताराचे मिसाक लेगून येना. एक बायबल हा इतले तितून हा ते एक वडी लेगून वाचिनात. पूण मोबायलाचेर 5 वरां 10 वरां दीसभर मॅसेजी धाडटात, मॅसेजी घेतात, दीसभर नेट पळयतात आनी दिसता की आमकां हो संवसारच हा. कोण चिंतिना आपल्या मन्नाचें, कोण चिंतिना स्वर्गीचें, कोण चिंतिना शेवटाक म्हजो आत्मो खंय वतलो. आनी जाय त्या मनशाचो आत्मो तळमळटा, कित्याक पातकान जियेतात, सुसेग ना. न्हिदूंक गेल्यात लेगून तांकां सुसेग ना. न्हिदांत लेगून आमच्या आत्म्याचेर जिविताचेर हो किडो खायत हा, घांट मारीत हा. जिवीत सोडात, देवाची परतून येयात. एकदम कठीण जाता. फ्रांसीस जायते वर्सां भायले गांवांत काम केलें, आपले फामिलीक ताचे उदार पसंत केलें, सोडलें. जायतो वावर ताणें केलो आपले फामिली खातीर. एक्सिडेंटाक सांपडलो आनी जायते ताचे भाग पिड्यार जाले. शेवटाक खूब थंय तो सोंसूंक पडलो. पिडेन ताका खालो, पण ताणें आपलो बाबाट दवरलो आसतलो, जेजूचेर विस्वास दवरलो आसतलो. ताणें आपली काकूट कोर म्हूण देवा लागीं मागलें आसतलें. आमी आयज ताचे खातीर मागुया. देवान ताची काकूट करूं, ह्या संवसारान ताणें बरें केलां ताचें फारीकपण ताका दिवं, इनाम दिवं. स्वर्गीचें राज मागुया. देव आयकता. जेजू म्हणटा दारार मारात तुमकां उगडटलें, सोदात आनी घेवतलें, मागात मेळटलें. मागुया ताचे खातीर. तशेंच मागुया ताचे बायले खातीर, कश्टतले दुखवल्ले बायले खातीर आनी दुखवल्ले चेडवा खातीर. तशेंच मागुया आमचे खातीर. आमी देवाचें उतर आयज आयकलां.
आमकां सगळें धर्माचें देवाचें म्हणल्यार घाय घाय फास्ट फास्ट जाय सगळें सगळें फास्ट फास्ट जाय जिवीत जालां गाय गाय वारें कशें आमी धांवता आनी देवाची वस्तूंनी आमी धांवता बरीं मनशां जावंक मागया ह्या जिवितांत बरें करूंक मागया उपरांत कांय करूंक जावचें ना आमी आमचे सोडवणे खातीर जायते वावरूंक जाय ही कृपा आमकां मागया Katin basin tujuh dar penting itu म्हज्या भयणीन बापानो तुमचें आनी म्हजें बलिदान सरपदवीदार देव बापाक मानता तसलें जामण मागात सर्वेस्पर आमच्या कोणबळे बापा तुज्या पुता फ्रांसिसाचे सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण ताणें ह्या संवसारान मानून घेतलो तर ताका दोयाळ मुन्सिपेदार कसो आतां मेळ म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता तेच क्रिस्तांच्या सौम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजो भार्या सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासिया जायते लोक हा बाबू भयणीनो तुमी फ्रांसिसा खातीर मागूंक केल्यात जाल्यार तुमची जीब देवान दिल्या देवाक वाकडणूक व्हडान जबाब करात ताची जीब चलना आमची जीब एक दीस थोंड जातली आनी आसोसोर देवाक वाखणची गरज इतलो लोक हा ही म्हजी आनी तुमची भेट आतांच हांवें मागला सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळीन सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जन्मपणाचो भरवंसो उदेलो मरण कोणाकूच चुकना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी उमर जिविताची भासावणी आमकां बुसवून दिता सर्वेस्परा तुज्या बाबडताचें जिवीत सोरोना तें बदलता हें संवसारांतलें बिराड मोडून वेता आनी स्वर्गार सासणाचो निवास तयार जाता देखून आतां देव दिता बरोबर सर्गीच्या सोल दरबारा संगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र करून आमी मागता
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मारून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातूंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराचे रगत, पातकांचे बोगसडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ पोरखोटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हांव जिविताचो उंडो ही सर्वणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नामृतायेन मागता. सर्वस्प्राकी पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा, फिलिप नेरे आमची गवळी बापा आनी सगळे उद्देकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां न्ही तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजळीत मुखामळ पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे आनी आमची माई सांगती तिचो पोती बागीन जोसेम, बागीन दोन गत पेद्र, पावलो, आंद्रे, फिलिप, जाकोब आनी भक्त बागीन फ्रांसीस शावेर, बागीन आंतोन, बागीन जेवाज आनी सुर्गणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत तुमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजूच सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सोर पदवीदार बापा सोरवंदून आनीक वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमी जिवी आसतना जायते संवसाराचें कोत्ता आनी अशें संवसाराचें कोत्ता तेन्ना उपदेशक पुस्तक म्हणटा पोलकेपणाचें पोलकेपण, सगळेंच पोलकेपण. वॅनिटी ऑफ वॅनिटीज, ऑल इज वॅनिटी. पूण आमी देवाचें काम कोत्ता, आमी देवाक आमच्या ओंठांनी पुरगोडटा जाल्यार व्हडलें भाग. आमी डेली आमचे बापा म्हणटा केदें व्हडलें भाग बापाक उलो मारून, की आमी विसरता की आमकां देव हा, आमी देवा कडसून आयल्या, की आमी ह्या संवसारान आसचे ना. आमचो वेळ येतलो तेन्ना देव आमकां विचारतलो कितें केलां, कितें घेवन येयलाय. हांव भुकेल्लो
तुम्ही वाडले, तानेल्लो पिवंक दिलें, विंगड आसलो न्हेसलें, न्हेसूंक दिलें. जेजून मागणें शिकलें, मागणें करून बरीं मनशां जावंक मागुया, बरीं क्रिस्तांव जावंक मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आसा आमकां दी, आनीक आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनीक आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वस्व सगल्या वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या नेक आमी भरोशान उतरकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सगल्या पातकांतले आमकां सुटोय आनी सगल्या आकंतांतले आमकां वाटाय. सगळे जेजू क्रिस्ताचे धरून दोतांक पळय आनी वेळार तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, मातशी शांती तुमकां दिता. सायब आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भारताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिकांनी आमकां जण एकल्याक शांती दी. तूंच आमकां सगल्यांक एकपट्टान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सभेची शांती सरांकाल तुमचे सवय आसूं. मगन एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमचे सवय. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूट कोर. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप कट्टा ती. शेळ्याच्या जेवणाक कपिलन ती आमी सगळे सुभागी. सुम्याक तुमचे गारवीची म्हाका फावना, पूण जगात सुत्रान म्हाका बोलाकी मेळटली.
प्रार्थया. प्रितीवंत बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयल्या वेळार तुज्या पुताची मास आनी रगत आमचे वाटीचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणांत तुवें पोसलेल्या फ्रांसीस आमच्या बाबाक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. बसया. A golden heart stopped beating, hard-working hands at rest. God saw you were getting tired and thus lifted you to rest. It broke our hearts to lose you, but you didn't go alone. For part of us went with you that day. God called you home. Daddy, your life was no less than a miracle, and it was and always will be one of the best blessings from God to me and the entire family. On behalf of my entire family, I would like to thank the doctors, nurses, and the entire staff of Goa Medical College for all their efforts and hard work with regards to the treatment, because of which Daddy was able to fight his battles. Special thanks to Sister Bharti, the ward in charge of the ICU, who has been very supportive during these difficult times. I understand it's very difficult when the patient happens to be your family member. And thus, I would like to thank you, Bridget, for going out of your way to help your brother and my father live another day. At the same time, I also like to thank each and every family member, relatives who have been with Daddy in his difficult times. I am blessed with a big family and there are a lot of names to thank. To my extended family and my in-laws as well, I want to say thank you to each one of you, as every little effort from your side did make a difference and you have been a great support. I'd like to thank the parish priest of Kortalim, Father Simon Remedios Diniz, and Father Aidan Fernandez, the assistant parish priest of Kortalim, for this Eucharistic celebration and blessing Daddy's final moments with us. Last but not the least, I'd like to thank all the friends and neighbors who have extended their support, and also to each one of you gathered here today to pray for Daddy. May God bless you all. Thank you. उभी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बाबडताचे चाली प्रमाणे पाळटना धोन्या देवाक विस्वासान प्रार्थया. ह्या आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणांत ओ विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो बागिंताच्या जोम्यांत मेळूं. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गुवळ्याच्या खांदार सासणीक रायच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनीक बागिंताचो सांगात ताका फावो जावं. You
Sasranco visou sorbespra takalaboi आणि नंतर प्रकाश ताचेर फांकय बहुत दयाळ बापा आमच्या बाबाचो फ्रांसिसाचो आत्मो आमी तुज्या आधीन करता जेजू थंय मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसाक जेजू सांगता पुनर्जीवन तो जातलो म्हूण थीर भरवशान पातयेता ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चांकराक सोबार देण्यांनी तुवें भरलय तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्तांताय भक्ताच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता सर्वेस्प्र आमचे प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे तुज्या चाकराक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसात ती बाबड ताच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवून दिवचें कर अशें जेजू सगळें पावूं तुज्या सांगाताक आनी आमचे बाबा बरोबर आमी सगळीं सदां काल जियों क्रिस्तां आमच्या सम्या वरवीं देवदूत तुका वैकुठांत घेवन व्हरून तुज्या येण्या वरवीं रोग साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गींच्या जेरुसलेमाच्या शारांत कशा भायर उरया पुरसां कडेन
आमच्या बाबाक या जिवितांतलो आपण सोडशीन देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेलेल्यांतलो प्रथम जीवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारको हो विनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोम्याचे आधीन करूया सोम्या आपले शांतीन निमाड्या दिसाक ताची कूड बरी जोड आमच्या बाबा कसं तुमच्या सोम्याची दिसता ताणें म्हळें हांव पुरो जोड आनी म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मरचो ना लाजराच्या फोंडार तो रडलोय सुमया आमची दुखा पसून काड आमच्या बाबा पासत आमच्या आमचो जबाब जावन दी तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां म्हणुया तुवें मेल्ल्याक जिवन केल्याय आमच्या बाबाक फ्रांसिसाक सासणीक जिवीत दी आपले पाप रट्टलेल्या चोराक तुवें सोर्ग बसयलोय आमच्या बाबाक तुज्या राजान घे आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली ताका तुज्या मगिलताच्या जोम्यान ताका एकठांय आमच्या बाबाच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या बाबा ताचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरमाशान आमकां धीर दी आनीक फावटी जेसून म्हाका शिकयला आमी करूया आमचे बापा आनीक सर्वेस्प्रामी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकलूट कर आपल्या मकुडण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मौन आसलें खरें बाबडतान हांगा ताका बाबडटा एकवटायलो तेच परी तुजे काकुतीन सर्गीन देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळूं क्रिस्त आमच्या सौम्य वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्प्रा ताका लाभय तुझ्या पुधा तुझ्या बाळगून डोको जेजू पावना तुझी पिंगी बोले सुखे सुखो
Bye bye.